Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आनी सडनली हांवें सनबर्न सीएमाक खंयचें ऑलरेडी सनबर्नाचेर सांगलां कितें तें. तुका कितें सांगलें? दो इन प्रिंसिपल तसो एप्रुवल दिवंक ना, तो कंडिशनल एप्रुवल आहा. If there are cases in Goa at that particular time in December, Sunburn Festival will not happen in Goa. This is very much clear. As part of the government, I have already told him our stand. We want business to continue in Goa. आतां जे बिझनस येता, इंडियन ट्युरिस्ट येता, थोडे फॉरेनरूय येवपाक लागतले, चार्टरूय येवपाक लागतले, कंटिन्यू जावपाक जाय. एक सनबर्न केलें आनी बिझनस बंद जालें अशें जावंक पाना. I am not against sunburn. I am the first person who says sunburn is required, but in pandemic, if the situation gets bad like Delhi, आतां कितें आहा, केसी वाडल्यो फाटल्या दिसांनी, विंटराक एंटायर युरोपान सेकंड वेव स्टार्ट जालो आनी doctors are predicting that that wave can also come into Goa and India. So जो तर मुंबय, दिल्ली, बेंगलोर, पुणे ह्या सायडीन जो तर वेव स्टार्ट जायत, इवन आतां 4-5 दीस पयलीं 5800 केसी इन दिल्ली, अशें जो तर विंटर ती ते सायडीन विंटर स्टार्ट जाला, आमच्या आजून गोंयान अजुनूय गरमी आहा. जो तर हिंगासर अशे केशी डिटेक्ट जाल्यो, डिसेंबरान वाडपाक लागल्यो जाल्यार सनबर्न जावचो ना. शे मेळावले आयआयटी लोकांक नाका जाल्यार फर्मागुडी व्हरूं येता म्हूण लोबोचे सरकाराक शिनाल. खासदार तेंडुलकारूय तेच मताचो. मुख्यमंत्री खंय कितें तें करतलो. ऑनरेबल सीएमाक हांवें सांगलां, तो आयआयटी प्रोजेक्ट त्या लोकलांक जो तर नाका, तूं दुसऱ्या कडेन व्हर, फार्मागुडीन कोण तरी हाड म्हणटा. आमचो लोकलाचो जागो आहा, थिंगा एक्सटेंड करूंक जाता, आनीक जागो एक्वायर करूंक जाता. कोमनिदाचो जागो तेको ना जाल्यार आनीक घेवपाक जाता, वेगवेगळे वस्तू करूंक जाता. आतां मेलावली जे करूंक सोदता ती it is like a IIT village, म्हणजे ग्रावंड प्लस वन स्ट्रक्चर जातलें, village atmosphere. So we can go vertical also, like how it is gone in Hyderabad and all. I have seen IITs in Hyderabad. जो बाब तेंडुलकराचें मत तें म्हाजें मत, बा आमचे पार्टी प्रेजिडेंटाचें मत आहा तें म्हाजें मत, तेंचेंय मत अशें आहा की थिंगासून शिफ्ट जावचो. Honourable CM will take the right decision at the right time. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी.